गणेश बाब, आयज तुमी इशू घेतलेलो रोरो फेरीचो इशू आसा आतां तेजेर तुमी कितें सांगता? आयज जो रोरो फेरीचो इशू घेतलेलो तो लोकांक जो पळयता आसतले चोडणा सायडीचे जे लोक आसा जावं इन एंड अरावंड सरावंडींग जे आसा रिबंदरच्यान चोडणा वयता ते बिचोले सायडीचे ह्या सगळ्या लोकांचो विशय जो आसा आनी लोक सगळे डिपेंडंट आसा ह्या फेरी ट्रान्सपोर्टेशनाचेर. आनी जेन्ना आमी पळयता की रोरो फेरी रिसंटली इनॉग्रेट केली आनी इनॉग्रेट केल्या नंतर व्हडलो बोवाळ जालो की आमी बरे फेरी हाडल्या, अशी सर्विसीस दिता तशी सर्विसीस दिता. पण आतां तुमी पळयलां आसतलें कालच्या दिसा जे लोकल्स आसा ते लोकल्स भायर सरले आनी तेंच्यांनी ह्या फेरीचे जो प्रायजींग आसा, जी प्रायजींग 10 रुपयांतल्यान जो 4 व्हिलर आसा ते 10 रुपयांतल्यान 30 रुपया केल्ले आसा, हेज्या बाबतींत उलयले. दुसरे ते उलयल्ले आसा की ओवरऑल जो फेरीचो पयलू ट्रान्सपोर्टेशनाक 5 फेरी आसताल्यो, 2 आतां सद्याक अशी आसा परिस्थिती की 2 रोरो फेरी आसा आनी 1 नॉर्मल फेरी आसा. सो जो डिमांड आसा कित्याक खुबशी रश जाता त्या टायमार पीक आवर मेनली सकाळचे 7 ते 10च्या टायमार ह्या विथीन दीस टायम खूब हें जाता आनी सांजे 5 ते ऑलमोस्ट 8 पर्यंत हांगा खूब गर्दी आसता, लोकांची गर्दी आसता. सो त्या टायमार तरी 5 फेरयेची जो डिमांड आसा तो जाय म्हणून सांगला. तितून 2 रोरो फेरी आनी 3 ज्यो आसा त्यो नॉर्मल ओल्ड फेरीज आसा त्यो दिवच्यो, हो डिमांड आसा. आनी आयज जो इशू आमी रेज केलो तो इशू व्हेरी इम्पॉर्टंट एंड कन्सर्निंग टू द लोकल ट्रान्सपोर्टेशन. म्हटल्यार जो ट्रान्सपोर्ट फेसिलिटी म्हणटा जी पब्लीक सर्वीस आसा ही पब्लीक सर्वीसचो. आनी तेजो उत्तर जो दिता आसतना जो मिनिस्टर फळदेसाय आसा हेंच्यांनी उत्तर दिता आसतना ह्या तरेन दिलो की लोकांचेरच घालून उडयलें सगळें की लोक हें करता, लोक तें करता, लोक अशें करता. आतां हें कशें आसा की सर्विसीस हाडपाचो जो कायदो आसा हो सरकाराचो आसा आनी मेंटेन करपाचोय कायदो सरकाराचो आसा. लोक कितें करता कितें ना तेन्ना सरकारान जावं सरकाराचे जे कर्मचारी आसा तेंच्यांनी थंय हातभार लावंक जाय, तेंच्यांनी सांगपाक जाय बाबा हें करूं नाका तें करूं नाका म्हणून. पण सरकाराचे जे रोरो फेरी हाडल्यात तेजो आयज सकाळीं तुमी पळयता आसतले सकाळचो चालते फेरयेचो जो रोप आसा तो रोप तुटोन पडलो आनी तो रोप तुटोन पडलो तेन्ना थंय त्याच टायमार ते फेरी जो रोप आसा तो बांदपाक सोदताले. आतां इतले कोट्यांचो प्रोजेक्ट, इतली कोटी मोडलेले आसा रोरो फेरीच्या नांवान. हेच्या पयलू सोलार फेरी म्हणून हाडल्यो आनी ते सोलार फेरी खंय आसा कितें आसा आतां पत्तो ना तेजो. आतां ह्यो फेरी हाडलेली आसा. आतां ह्यो फेरी हाडल्या बरें, तुमकां बरी फेसिलिटी दिवपाक जाय जावं लोकांक बरें हें मेळोवपाक जाय, पण तितून तुमी ज्यो चार्जीस आसा त्यो वाडोवच्यो न्हू. हो जो आमचो डिमांड आसा क्लियर कट. कित्याक फाल्यां अशें जातलें की फाल्यां कदंबा ट्रान्सपोर्टेशन आसा, कदंबा ट्रान्सपोर्ट इज अ पब्लीक ट्रान्सपोर्ट, म्हटल्यार पब्लिकांक सेवा सर्वीस मेळोवपाक लागून तो ट्रान्सपोर्टेशन. सो तें समज तेंकांय तशीच जो रेट आसा ती वाडयली कदंबा, टिकेट समज 10 रुपयाची 20 रुपया जावं 30 रुपया केली जाल्यार सेम सिच्युएशन जातली. सो एवरी डे जो आतां तेंचे तो मिनिस्टर सांगता त्या प्रमाणें की आमी एक पास सिस्टम काडटा. आतां हो पास सिस्टम कसो काडटले कित्याक लोकल जे आसा थंयचे लोकल तुमी आयडेंटिफाय केल्या, कोण केल्या, जावं पास सिस्टम तुमी अप्लाय करा म्हणटा. आतां पास सिस्टम अप्लाय करता जाल्यार एवरी मंथाचे रितीन करचें पडलें. आतां एवरी मंथाचे रितीन करतले तर नॉर्मल कोणी ट्रान्सपोर्ट करता तो एक दीस वयता एक दीस वचना. सो अशें जालें जाल्यार ती चार्ज जी आसा ती कंटिन्यूअस उरतली. सो आमचो एकूच डिमांड जो आसलो तो म्हणजे जो प्रायस आसा तो कमी करपाचो आनी फेरीज ज्यो आसा फेरीज सर्वीस ज्यो सकाळची आनी सांजेच्या वेळार फेरी दिता त्यो 5 फेरी दिवच्यो म्हणून. दिसल्यार हो जो पळय इशू आहा तुमकां दिसता की ते हांव ट्युरिस्टाचेच पळयता आनी लोकलांचे पळयना? डेफिनेटली आयज इतली वर्सां जाली ह्यो नॉर्मल ओल्ड ज्यो फेरी आसा त्यो चलताल्यो. आतां रिसंटली तेंच्यांनी ह्यो फेरी हाडलेली आसा. आतां ह्यो फेरी हाडल्या तुमी खऱ्यो, पूण तो फेसिलिटी कशी करतल्यो जो ट्युरिस्टांचे चिंतपाचें ना. कित्याक हें लोकलांक चड यूज जाता. ह्यो फेरी तुमी पळयता आसतले की लोकल जे आसा तांकां चड यूज जाता. आनी अश्यो समज सगळे कडेन फेरी घालपाक लागल्यो तर सगळे कडेन होच बोवाळ जातलो. आयज तुमी ह्या रुटाक रिबंदर टू चोडेन जो रूट आसा ह्या रुटाक घातलेलो आसा, तशें बाकीच्या रुटाक जेन्ना तुमी घालतले त्याय रुटाक सेम इशू जातलो. सो आपणाची जी मिस्टेक आसा ती तुमी मान्य करिना, तुमी वयल्यान घालता लोकांचेर की लोकांनी अशें करपाक जाय तशें करपाक जाय. हें खरें म्हटल्यार हें टोटल रॉंग आसा. आनी समज तेजो रेट बसून वाडटा जाल्यार सरकारान तांकां हें करपाक जाय, ग्रांट प्रोवायड करपाक जाय, तांकां बजेटरी प्रोविजन दिवपाक जाय. नाल्यार तुमी असले जे नाका आसलेलें हें आसा पळय तें हाडचें न्हू. कित्याक आयज सामान्य गोंयकार जो आसा तो आपणाचो कसो म्हयन्याचो कशें कोत चलता हें पळयता. तेंचो बजेट एक लिमिटेड आसता आनी तुमी समज तांकां 20-20 रुपया एक्स्ट्रा वाडयले म्हटल्यार 10 रुपयांतले आनीक 20 रुपया गेले. सो म्हयन्याच्या कोतान तुमी पळया कितलो तेजो खर्च वाडटलो. सो हो हें सामान्य गोंयकारांक चिंतिना, हें फक्त आपणाचें चिंतता. ह्या रोरो फेरी PPP मॉडलाच्या अंडर कितें करतले, तांकां कितें बेनिफीट मेळटलें हें चिंतता. दुसऱ्यातल्यान लोक ऑलरेडी टॅक्स पे करता थिंगाचो रावता तो, तांकां ब्रिजूय ना, हें तांकां नेसेसरी, तांकां जायत तांकां एवॉर्डूय करपाक जायना तें.
तरी आसतना इतले पयशे दिवप तुमकां पळय तेंच हांवें सांगलें की हो पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आसा. पब्लीक ट्रान्सपोर्ट म्हटल्यार कितें, जेन्ना पब्लीक लागून गरज आसा जायूच म्हणून. आतां कदंबा तुमी तशें म्हटलें जाल्यार कदंबा सामकें मायनसांत चल्ल्या तरी पूण आमी चलयता. सो अशें तुमी म्हणटाले आमकां आमकां 3,000 घेताले काय 6,000 येताले कितें म्हणटा तो, आनी आतां 30,000 येतले. सो अशें समज ते चिंतले की आमी प्रॉफीट करपाकूच ही सर्वीस करतले, नाजाल्यार हे पब्लिकाक केन्नाच बेनिफीट जावची ना. हे आपणाक मिन्स कोण ते PPP करता तांकां बेनिफीट जातले आनी सरकाराकूय बेनिफीट जावची ना, हेंय तुमकां सांगता. कारण कितें आसा, जेन्ना सरकार आमी स्थापीत करता तेन्ना तो लोकल जो आसा त्या लोकलाक बेनिफीट मेळपाक जाय. आनी आयज तुमी पळयता आसा आमी सगळ्या हितून टॅक्स पे करता. आमचो जो नॉन टॅक्स रिसिप्ट आसा जावं टॅक्स रिसिप्ट आसा, ह्यो कितले कोट्यांनीच आमकां मेळटा, वार्षिक रितीन मेळटा. पूण हो जो आसा जो टॅक्स पेयर मनी आनी कितलेशे काल आमी एक्सपोज केल्ले आसा बजेटाचेर, कितलेशे अनयुटिलायज उरलेले आसा, सेविंग जाल्ले आसा, आनी इतले मेळोन तुमी समज हेंकां यूज करूंक शकना जाल्यार फायदो कितें आसा. तुमी PWDचो जो फंड आसा तो डायवर्ट करा, बाबा इतलो PWDचो आसा थोडो तरी डायवर्ट करा आनी थंय घाला. नाजाल्यार अशें तुमी लोकांच्याच बोल्सांचे काडूंक गेले नाजाल्यार गोंयकार जो आसा तो जगपाक शकची ना. गोंयकार सद्याक जो बॅकबोन आसा गोंयकाराचो तुटलेलो आसा. तुमी आनीक मोडून सकयल उडोवनाका. तर ते सांगताले गेल्या फावटी की त्यांचे ZP यांनी ते केन्ना रेज करूंक ना हो इशू. पूण काल पळयलें जाल्यार आमी जायते लोकांक पळयले रस्त्यार देंवले. पळय कशें आसा, हेंच चुकता. कित्याक जे ZP जावं आनी कोण आसा तेंच्यांनी खरें म्हटल्यार पयलू रेज करूंक जाय आसलो. कन्सर्न ऑफ पीपल, लोकांचोच कन्सर्न आसा. आनी हो कन्सर्न जेन्ना रेज करना तितून कळटा की ते भियोन रावल्या. ते जो रुलींग पक्ष आसा त्या रुलींग पक्षाचे आसतले आनी त्या पक्षाक लागून ते भियोन रावल्या, ताका लागून ते हो कन्सर्न करिना. तांकां सांगलां आसतलें की तुमी तोंड बंद करून ओगी रावा म्हणून. मात लोक भायर सरता, लोकांक ती समस्या कळटा आनी प्रत्येक जाण जो ट्रॅव्हल करता तो फेरयेंतल्यान ही सायडीच्यान ते सायडीन वयता तांकां कळटा. आमी बसून त्या फेरयेंतल्यान वयता, आमकां खबर आसा की लोकांक कितली समस्या जाता, कितलो त्रास जाता, कितल्यो वत ते लायनीन रावचें पडटा आनी कितलो रश थंय जाता तो. कश्यो फेरये काडटा आसतना आयज तुमी रोरो फेरये पासून बरें, आयचो व्हिडिओ हांवें पळयला तितून रोरो फेरी पासून रिवर्सान काडटाले आनी थंय कितले डिफिकल्ट जाताले की दोनी सायडीन ते सांगता दोनी सायडीच्यान फाटल्यान फुडल्यान वचपाक मेळटालें. सो ते मॅनेजमेंट अजून पर्यंत सेट जाल्लें ना. सो अश्यो खुबश्यो गजाली आसा. मात जेन्ना लोकल उलयता पळय तेन्नाच म्हाका दिसता सगळे गोंयकारांक कळटा. आनी हे लोकलांक जो इश्यू घेतलेलो आसा हेका आमी पूर्णपणान पाठिंबा दितलो.